Hello and welcome to another episode of Goa 365 Story Behind the Story. Now, as elections, Lok Sabha elections come closer, the various issues and topics connected to it are slowly gathering more and more steam, more and more importance. One very important issue that we have covered and discussed about earlier is the ST reservations. The government has passed the bill or passed that, our panel will inform you, but it has kept it for behind on the pretext of various reasons. Whatever, good or bad, I'm not getting into that. We can discuss it further. And to discuss this issue threadbare and how it could possibly affect in the upcoming Lok Sabha elections, I have with me a very senior and distinguished panel, starting with Ramabab Katkonkar, tribal leader. Ramabab, welcome to our show. Soirobab Velip, my colleague, not Soiro, but colleague, senior journalist of the Navin Times, Soirobab Velip. Siddharth Bab Samant, a political analyst. Siddharth Bab, welcome to our show. And Trajan Bab Dimelo, TMC's national spokesman based in Goa. Trajan Bab, welcome to our show. Now, I have been working and talking to these people, all friends I would say, for a long time. So let us give us some clarity on what exactly this issue is, and will it get solved, or will it become political, or will it actually happen? Ramabab, तुम्ही माचे overall आमका एक sort of overview दिया on the issue. Ramabab. Thank you so much. See, सगळ्यांक पयलीं आमी म्हाका दिसता हेजे पयलीं डिस्कशन्स आमी जे जाल्ले आसात आनी डिमांड्स कितें आसा मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे 16 संघटना एकठांय येवन डिमांड कितें घातलें लास्ट 2 वर्सां पयलीं डिमांड आमी सांगता की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन 24 पयलीं मेळपाक जाय. 24 पयलीं मेळपाक जाय एकूच कारण आसा की 24 आतां सद्या गव्हर्मेंट सरकार हांगासर सेम गव्हर्मेंट आसा BJP आनी सेंट्रलाकूय सेम आसा. सो आतां तुमकां कन्फ्युजन आनी मागीर ताच्या नंतर असेंब्लीनी तेंच्यांनी डिस्कशन केलें असेंब्लीनी म्हणपाक मेळपाक जाय. सो 24 पर्यंत आमी कित्याक लागून डिमांड करता, कित्याक 14 इलेक्शन आयले, 14चे इलेक्शन्स आयले तेन्ना आमचे कडल्यान ST कम्युनिटी कडल्यान वोट घेतले. 14चे इलेक्शन जाले, 14 सांगलें की 17 मेळटलें म्हणून असेंब्ली इलेक्शनाक. मागीर 14चे इलेक्शनाक पार्लमेंट इलेक्शन जावन गेलें, असेंब्ली इलेक्शन येयलें 17चे असेंब्ली इलेक्शनाक आमकां परत म्हणपाक लागले की मेळ्ळें त्या टायमाचेर मेळूंक ना. सो 17चे इलेक्शन्स आहा पळय असेंब्ली इलेक्शन आमकां रिजर्वेशन मेळोंक ना, असेंब्ली इलेक्शन जालें. मागीर 19वें इलेक्शन येयलें. 19च्या इलेक्शनाक आमकां तेजे पयलीं जेन्ना प्रोटेस्ट जाले आनी क्वेश्चन हे केले तेन्ना तेजे पयलीं आमकां म्हणपाक लागलें 22च्या असेंब्ली इलेक्शनाक मेळटलें, 19 तुमी वोट मारा. सो 19 वोट मारलो. आतां 22चे इलेक्शन येयलें आनी 22चे इलेक्शन आतां येयलें तेन्ना आमकां रिजर्वेशन मेळूंक ना. 22चे इलेक्शन जाल्या उपरांत 24चे इलेक्शन्स आयले, आतां येवपाचें आसा. 24च्या इलेक्शनाक म्हणटा 27 मेळटलें. सो हाव कूड वी ट्रस्ट आमी 24 पयलीं आयदर तुमी दियात नाजाल्यार आमी बहिष्कार घालतले. व्हेरी क्लियर कट डिसिजन आसलें. आनी आतां तुमी फ्लो ऑफ इव्हेंट्स जर पळयले आमी आमचे लास्ट 2 वर्सां आमी तेच सांगत आसा. प्लस गव्हर्मेंट म्हणटा इवन असेंब्लीन सांगलां की सगळे जाण आमी डेलिगेशन घेवन वयतले. लास्ट टायम आमची डिबेट जाल्ले पण डेलिगेशन घेवन वचपाक 3-4 म्हयने जाले ते असेंब्ली जाल्ल्याक. आतां 4 म्हयने जाले आमी सगळे डेलिगेशन अजून पर्यंत डेलिगेशन वयतात म्हणटा. चीफ मिनिस्टराक आमचो सेक्रेटरी जो रुपेश वेळीप आसा तेणी हॅलो गोंयकार म्हणून एक आमच्या प्रोग्रामान तेणी फोन केलो आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन विचारलें. चीफ मिनिस्टरान सांगलें की आमी वतात म्हणून. आतां कितले म्हयने उरला कोड ऑफ कंडक्ट लागपाक आनी अजून पर्यंत कित्याक लागून डिले आहा. आनी ही डिले जाला आसतना आमचो हो मुवमेंट ग्रावंडाचेर कंटिन्युअसली चालू आसा. आमच्यो कंटिन्युअसली मिटींग अवेरनेस मिटींग चालू आसा. वी हॅव लास्ट टायम वी हॅड अरावंड 50 मिटींग्स डन. नाव वी हॅव रिच्ड टू अरावंड अप्रॉक्सिमेटली 70-80 मिटींग्स अक्रॉस गोवा. आनी आमी आनीक पावपाची आसा. सो कंटिन्युअसली आमच्यो मिटींगो जायत आसा. पूण एक गजाल आसा की सरकार पळयता की बाबा खऱ्यांनीच तो इम्पॅक्ट जातलो काय ना ST कम्युनिटी. आनी दे आर ऑल्सो प्लेइंग डिफरंट गेम्स ऑल टुगेदर. हाव टू बॅलन्स दीस ST कम्युनिटी बाय कंडक्टींग. आमी बिरसा मुंडाचो प्रोग्राम केलो. इमिजिएटली दुसरे दिसाच्यान तेंची बिरसा मुंडाची रॅली जाली. आतां म्हाका एक सांग, वी आर क्रिएटिंग दी अवेरनेस मिटींग टू द पीपल. वॉट आर आर कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स, कितें मेळ्ळें कितें मेळोंक ना आमकां, कितलो बजेट एलोकेट जावपाक जाय आसलें, कित्याक लागून जायना, हो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळोंक जायना म्हणून. आनी ते कितें करता सद्या डायवर्ट करपाक लागून, अटेन्शन डायवर्ट करपाक लागून ST कम्युनिटीक तो इव्हेंट मॅनेजमेंट चालू आहा थंयसर. सो दीज आर द टॅक्टिक्स वीच दे आर ट्रायंग टू प्ले अराउंड. And I think so I have given the brief description. Later on we can. Yes, Rama. Now Ramabab कितें म्हणटा तो
Does it make sense now? You as a journalist, also from the community, does it make sense? आणि हे management तो किती उलयता, I will bring Samantbab onto it first before I get the political this on it. But तुम्ही as a journalist तुमका दिसता that they are affected की 10 officially सध्या किती 10% 10.20 officially किती censusan झाले ते effect जातले. Plus we have also seen some of the smaller regional parties also are being तोडवल्या whatever. So as a journalist, I know you're a tribal leader also in your own right, but as a journalist, what you feel about the whole situation? पहिले आम्ही एक गजाल अंडरस्टँड जावपाक जाय की आता हो 2003 जेन्ना गावडा कुणबी वेळीक म्हाका जेन्ना एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो ताजे नंतर काय थोडेशे खुबशे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा पळय एक्चुअली ते ऑटोमॅटीक दिवपाक जाल्ले. पण अनफॉर्च्युनेटली गोंयांत हांव तरी म्हणजे हांव थ्री इनवॉल्व आसा, हांव हेजे जर्नलिस्ट म्हणून पळयता की ट्रायबलांक रस्त्यार येयले शिवाय कांयच मेळ्ळें ना. फॉर 2000 इवन एसटी स्टेटस मेळपाक सुद्दां तेन्ना देर वॉज अ बिग मुवमेंट फ्रॉम 99 2000 टू 2003. त्रियान जेन्ना स्टेटस मेळ्ळे नंतर परत ज्यो गजाली जावप इवन एटलीस्ट तेन्ना डिपार्टमेंट जावं ना, तेच्या खातीर परत रस्त्यार येवचें पडलें. आनी आतां ही 20 वर्सां नंतर परत हो पॉलिटिकल रिजर्वेशन डिमांड परत म्हणजे डिस्कशन डिमांड मुखार येयला. कारण आसा ताका हांवें फाटले डेप्युटीक सांगलेलें तशें की 2021 आमी एक 4-5 जाण आमी हायकोर्टान गेल्ले. सी तेन्ना वचपाची एक आयडिया कितें आशिल्ली की तेच्या तो मेरेन कोणूच उलयना जालो रिजर्वेशनाचेर उलोवपूच जायना जालें. म्हणजे तो विशय आसा पळय तो सामको बंद कसो जाल्लो. सो आमकां दिसलें की इलेक्शना पयलीं जर गेले आनी एखादी जर कितें ऑर्डर पास जाली जाल्यार इट वील बेनिफीट फॉर कम्युनिटी. पूण समहाव आमचो एडवोकेट काही कमी पडलो आसतलो आनी ते एडमीट जावं ना, ते भायर पडले. पूण समजून घेवपाक जाय की पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो इशू आतां कित्याक जाला आनी कित्याक मागता. सी इट इज लिंक्ड विथ मेनी इश्यूज म्हणजे पर्टेनिंग टू ट्रायबल. रामाबाब आमचो खुबसो रिसर्च करीत आसता हेचेर. म्हणजे जर 10.23 जर पर्सेंटेज पॉप्युलेशन आसा जाल्यार त्याच तितलेंच बजट एलोकेशन आसपाक जाय इन द बजट. फॉर एग्जाम्पल ह्या वर्साचो बजट आसा तो 26,000 crores आसा जाल्यार इट शूड बी एटलीस्ट 2,600 crores. तो जायना प्रोविजन. हार्डली कितले आसा ह्या वर्साक 1,100 1,200 इट इज आतां बोवा घालता म्हणून 1,201 crores म्हणटा ते. पूण युटिलायझेशन 200 वयर केन्ना वचत ना. सी आतां फॉर एग्जाम्पल आतां हावजींग स्कीम आसा कितले आसा 2.5 लाख 2.5 लाख कितें ते घर आयज जाता आयज जायना. पयसो आसा जायना न्ही. सो तो प्रोविजन आसा. सो अशें खुबशे लिंक आसा. FRC घे केसीस 10,136 1,136 केसीस एप्लिकेशन आसा. आयज मेरेन फक्त 485 सरत दिल्या. 13 वर्सां जाले. आय वॉज पार्ट ऑफ दॅट स्टेट लेवल कमिटी. आतां ना ते रिकॉन्स्टिट्यूट केल्या. सो हें जायना. शेड्यूल्ड एरिया नोटिफाय करा म्हणून परत मागता कित्याक इट्स अ कॉन्स्टिट्युशनल रायट. तो कित्याक सांग टू प्रोटेक्ट दी हे ज्यो ट्रायबलाचे विलेजीस आसा पळय इंडिजिनस नेचर तांचो आसा पळय तो प्रोटेक्ट जावपाक जाय. शेड्यूल्ड एरिया नोटिफाय तो जायना. अशें खूब हेजे बॅकलॉग आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट 2,900 प्लस बॅकलॉग आसून फॉर लास्ट 10-15 years 20 वर्सांची अजून पोस्ट भरना. हे सगळे इशू जाल्यार हे जर इशू हायलायट जातले जाल्यार कोणी तरी असेंब्ली आवाज काडपाक जाय. आयज 4 आमदार आसा म्हणटा. या दॅट्स व्हॉट आय वाज गोइंग टू से. आसा बट दे आर मोर कितें म्हणटा ताका आमी पार्टी तांकां मोर इम्पॉर्टंट देन कम्युनिटी दिसता. They never raise these issues on the floor of the House. Or maybe they have not been elected on the reserve. No, कारण आसा आनी दे आर ऑल रायट. म्हणजे ते जनरल कॅटेगरींतल्यान ते निवडून आयल्या म्हणून ते करनासतले. म्हणून आमी कितें म्हणटा की हे सगळे जर इशू हायलायट जातले एसेंब्लीन जाल्यार तो जो पॉलिटिकल रिजर्वेशनान जर फाल्यां 4 आमदार निवडून गेले जाल्यार दे वील हॅव टू रेज द क्वेश्चन बिकॉज दे वील गो एज अ ट्रायबल कॅन्डिडेट. सो म्हणून हो सगळो मुवमेंट आसा. आनी हांव सगळें हे सगळें एनालिसीस करता आतां. आनी जशें मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनान एक अल्टिमेटम दिला की 24 पयलीं दिन जाल्यार आमी बॉयकॉट करतले किंवा फुडें आनी कितें डिसिजन घेवपाक शकता. दॅट इज डिफरंट केस. बट म्हाका दिसता की BJPक सद्याक दिवपाची इच्छा ना. आतां दोतोर एखादें आर्ग्यू करीत लिगली फाल्यां म्हणजे कशें शक्य आसा काय करून जावं शकता. पूण एक ऑर्डिनन्स आसलें रिएडजस्टमेंट ऑर्डिनन्स काडलें ते 2013 म्हणजे जस्ट BJP सेंट्रल पावरा येवचे पयलीं लेफ्ट जाल्लें ते परत रिवायव करूंक ना किंवा तेजे विचारूय करूंक ना जाल्यार ऑर्डिनन्स काडपाक जातालें. सो आतां ओवरऑल अशें दिसता हें सगळें पळयत जाल्यार की BJPक ते हें दिवपाचें ना कितें रिजर्वेशन बेगीन ते 27 म्हणटा जशें रामान एग्जाम्पल दिलें हेचे पयलीं सांगलें. सो तें जायना म्हणटकर म्हाका ओवरऑल दिसता की ते रिजर्वेशनाचे इशू जर ते गव्हर्मेंट सिरियस ना एकूच दिसता की फॉर 21 जुलयाक लास्ट एसेंब्लीन CMन एश्युरन्स दिलो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस. गणेश गांवकर जो सावड्डेचे MLA आसा तेणें तें रेजोल्युशन मारिल्लें
फॉर हे पॉलिटिकल रिझर्वेशन आणि त्यांनी क्लिअर कट एश्युरन्स दिले आणि एव्हरीबडी वॉज युनिनिमस की एक वर्ल्ड पार्टी डेलिगेशन दिल्ली व्हरतले आता कितें 4-5 महिने जाले ना जो स्पीकर रमेश तवडकर जातो तीच फ्रॉम ट्रायबल कम्युनिटी त्यांनी ताका सपोर्ट केलो पण आता ताजेर कांय आवाज जायना सो ओवरऑल पळयत जाल्यार दिसता की BJP नॉट मूड टू टेक अप दीस इशू एक आणि हे जायना म्हणून ते डायवर्ट करपाक तर बाकीच्यो खुबश्यो गजाली आतां घडपाक लागल्या हांव तेजे मागीर सांगता कित्याक बाकीचे टायम दिता सो बाकीचे कशे टॅक्टीक ते यूज करता हे ओवरऑल पयलें दिसता. Sawan, you are also a political analyst. So, BJP politically, what he talks makes sense, or no, whatever. Absolutely yes, but let's look at this issue right from beginning. आमचे गोयचे खरे थळावे लोक जर कोण आसा जाल्यार हे गावडा, कुणबी आणि वेळी SC तरी मागीर but schedule SC is just 2%. 2%. But these are the real म्हणजे इवन खंयचीय स्टोरी जर तुम्ही घेतली इतिहासकारांचे खंयचेय जर वर्शन घेतले अगदी परशुराम जो आयलो पळय थंयच्या पासून बाकीचे लोक Actually, the point These is were that the people these are the originals. आम्ही सगळे these बायले. are yes these are the original people. आणि आज समाजान जर त्यांचे स्थान जर पळयले रियल म्हणजे स्टेटाचे एसेट्स आसा किंवा स्टेटाचे जॉब आसा किंवा स्टेटाचे बिझनेसीस जे आसात तांचे वर्चस्व कितले आसा कांय एब्सोल्युटली नथिंग. सो देरफोर शोषण जाला तांचे सामाजीक आर्थीक सामाजीक ह्या निकसाचेर ऑफकोर्स जाला. सो देरफोर रिजर्वेशन डू दे डिजर्व इट 100%. इफ देर इज एनी group of people who deserve reservation, it is scheduled tribes. In fact, if you ask me, in Goa more than the scheduled tribe, it is the scheduled tribes who require reservation. आता let us see तांचे आता आमी डेटाचे उलोवया आणि फाटल्या फावटी कितें जाल्लें 11% तांचेर हे एज पर कॅल्क्युलेशन 11% आयला बट दॅट ऑल्सो इज नॉट करेक्ट because that time there were no proper classification. गावडा कितें कुणबी कोण वेळीप कोण कितलेशेच तांच्या लोकांनी आपूण भंडारी समाजान हें केलां की ओबीसीन हें करून गेला त्यामुळे जाला कितें हो डेटा जो 11% आसा पळय दॅट ऑल्सो मे नॉट बी करेक्ट. इट कूड बी 13% or it could be even 18%. 18%. That is what they claim. So when real time data will come, their case will become even stronger. Now question comes to see तांचे ऑलरेडी तांकां पंचायतीन मेळ्ळा जिल्हा परिषद आणि म्युनिसिपालिटी हातून तर तांकां मेळ्ळा म्युनिसिपालिटी ऑल्सो. सो नाव क्वेश्चन कम्स इज वेदर इट दे two questions. One, should they or do they deserve reservation as far as assembly is concerned? Of course yes. म्हणजे 4 सीट जे कितें तांचे आतां क्लेम आसा पळय ते तांकां मेळपाकूच जाय. कॅन इट बी गिवन इन आतां असेंब्लीचे काय 24 जावपाचे 27 जावपाचे आसा. इट इज क्वायट पॉसिबल दॅट बाय 27 Assembly is 24? No. Census. At assembly, it is quite possible, very much reasonable that next time when the assembly elections will be held, it is quite and most likely that these scheduled tribes will get reservation. Next time means 27? Correct. But as far as 24 is concerned, there is neither data available. त्याच्या हेचेर कशें काम जावना. Of course, आमी त्याच्या very confused. No. as far as see आताचे इलेक्शन येतले पळय ते लोकसभेचे इलेक्शन. लोकसभा. So there is no question that four seats what they are claiming is not for Lok Sabha. That is for assembly election. आता लोकसभेन कितले आसात सीट पहिली 2 तातून कितले येवचे आणि कितें जावचे हाचेर अजून पर्यंत डेटाच अवेलेबल ना. and in अशा घाईन जर केले it will work counterproductive. so many times I will give you several judgments of the different high courts wherein without applying mind reservation has been given without any basis, without any groundwork, and that reservation has been struck down by the high court. Various judgment I will give it to you. So therefore I strongly stand for this call. I wish things would have happened faster so that they would have got the reservation as far as to 2024 is concerned. Of course, the blame lies with the government. I am not going to support government where they are dragging the feet. But as far as will it, when the question is whether it is possible to happen in 24, most unlikely. I mean the decision to take. They have a case. It's just that its time duration is too short.
to make it applicable for 24 election. Now, as far as 24 No, elections. 24, I'll just clear it out. Decision before 24 elections, right? There is a difference. There is a difference between the readjustment and the reservation. Okay. Readjustment आम्ही मागाना. आम्ही readjustment उलयना, आम्ही वाढोवपाची constituency उलयना. Readjustment will happen after the 31st census, which has been already told. But You mean we are going to get more assembly seats in Goa? yeah, possible. Why? Possible. No, 40 are not too many. No, it could be 45. It will be possible. So आम्ही readjustmentच्या विचारना. आम्ही कितें म्हणटा, जरी तर काश्मीराक जर तर 2020 दिवपाक शकता रिझर्वेशन, खंयचो सेन्सस घेतलो हेंच्यांनी? 2011चो सेन्सस घेतलो न्ही, 2021 सेन्सस जावं ना. 2011चो सेन्सस काश्मीराक तर तुम्ही दिवपाक शकता, गोंयांक कित्याक लागून So दिवपाक what you are saying? No, what I'm saying. See, that- What, no, I just. No, I'm not disturbing what I'm it. saying. Kashmirak जो दिला पळय तो असेंब्लीक दिला. He is right He's talking there. about Exactly. assembly So I'm only. talking about assembly. Assembly you आता खंय आसा No, election? that's what I'm telling you. No, Decision. हांव असेंब्ली रिझर्वेशन विचारता, पूण ऑर्डिनन्स आमकां 2024 पयलीं दिया. कित्याक 2014 तुमी एश्युरन्स दिले, 2017 इलेक्शन पावले, 17 इलेक्शन पावता 2022 इलेक्शन पावले, You 19 don't- you पावले. didn't understand. I am understood, I saying understood. Take you the are- decision before आता 24. म्हाका एक सांग, सेंट्रल लोकल गव्हर्नमेंट कोण आसा? बीजेपी. सेंट्रल गव्हर्नमेंट कोण आसा? बीजेपी. सो आता तुम्ही कोणाक ब्लेम गेम करू शकना. इट इज यू ओनली. सो लोकल इवन असेंब्ली इज नॉट हॅव्हिंग एनी ऑब्जेक्शन. सो वाय डिनाइंग द सर्क्युलर implementation will be done on 27. We are asking the circular before 24. What is stopping them to remove? Okay. So circular? Rajan, politically, why you think politically it would make sense, right? No, For no. them, for the government to do this. It makes sense. You must understand which government is functioning. Both government. Correct, Same, both- that's same, what I mean. BJP, Double engine. Therefore more dangerous, no? Double engine तुका सारखे लोकांक मारू उडयता बारीक समाजाक. Now the ST tribal are supposed to be basically the original. Original. The मूळ गोंयकार म्हणटा पळय ते. Yes. आम्ही सोले बायले. And therefore, whoever is not. and therefore, the identity of Goa and Goa was maintained by them all these years. We have taken it from them, okay? Now, Dr. Samant आणि प्रमोद सावंत, Dr. सावंत, काय फरक ना. ते जावंकूच जाय म्हणटा तो. जावंकूच जाय तो प्रश्न आहे. दिस कॉल्ड लिप सर्व्हिस. ही फोटोवपाच्यो खबरो तुका बाबा जेवंक मेळोंकूच जाय पूण जेवणूच ना फुड्यान. दिस कॅनॉट वर्क. ओके, नाव द क्वेश्चन आय एम ट्रायंग टू मेक इज दिस. Blame is Bab Soirun Sangne that to get so many things they had to come on the streets. My question is, Ganesh Gaonkar is there who moved a resolution on the floor of the house, Which was accepted. accepted unanimously, Unanimously, right. and assurance given by the chief minister on the floor of that a delegation will be taken, 2020 which has not happened till today. When was 4 it? months back. 21st July. Yes, 2020. 21st July. Yeah, last assembly section. Yeah, 21st July it is. Yeah. So what I am saying is, there is no follow-up to that, number one. Question is, they are over, by information tells me, they are over 1,70,000 voters. 80,000. 70, 80, that's not a big. Now, 1,70,000 voters, not number of people. That would be 3 lakhs, something. Minimum, okay? Is there any ground movement? Is my first, I'm just questioning. They are free to answer. That he'll Of course. answer. Yeah, 1 minute. Yeah. 2 people who are prominent in the BJP are more seen on BJP platform for BJP, including the speaker. I have raised it up earlier, who is supposed to be apolitical but attending the BJP functions. So the dignity and that constitution, what we are talking about, has no meaning to this government. I am coming to that. Secondly, they are saying now, let there be an ordinance. Tell me one thing, will they be satisfied if tomorrow an ordinance is issued? Within 6 months it lapses. No, 1 minute. That just like a bill, like the women's reservation bill, that it will come implemented after the census. This is the, understand how, which government you are putting the demands and what demands you are putting. This is there now. Now, when that census is going to take place and when the women reservation bill will ever come, nobody knows. Will this be satisfied to the ST leaders is the question. Another question is, there is something known as the enemy within the household. Are the ST leaders within the group who are in the political party who could use their political influence? Now he said they may not be talking because they did not get elected as a tribal leader. No need. When women get elected, they don't get elected from the women constituency, but they speak for women there. Nobody can stop you for speaking, especially when you belong to that community. And when
injustice is being done to your community, which normally you could have also got elected to the tribal leader. Okay, and you may not want a tribal leader is one part of it. You can contest from an open constituency. Sure. So the question I am trying to make is enough being done to get this operational? I am not talking of ordinance. By elected representatives or by everybody from the community? No, by the community, unless, Totally. see, he said it, no, that there were things that they had to come on the ground, but he is very silent that now they are not coming on the ground. They are having meetings. That is not going to shake the government. Unless this government is shaken at its roots, and there is a message that we are all united. I having meeting in my house has no meaning unless I come out on the streets. So my question is, as I said, community leaders within are sabotaging, are playing to the government for their own benefits. These are all question marks which I am raising. They should answer. Okay. Before we take a break, Rama, I'll give you a chance to just inform us. Then I will bring in, because he's right in one way. Is that there are, I think, how many? 4 MLAs? 4 MLAs. Including speaker. Including So, biggest threat, and mostly most of the MLAs, whether they are elected from the ST reservation or no, they are given tickets because they are from that community and they have so much of hold in those particular constituencies. So that's what he means. It is that way. Is the community putting enough pressure on these guys to tell them, boss, you are not going to support us, we will. I'm trying to explain what he means. Yeah. See, basically कितें आसा, जेन्ना रजन बाबान म्हणलें की प्रेशर कितें बिल्डअप जाता. आमी पयलीं जेन्ना CMान जेन्ना स्टेटमेंट केलो, आमकां मेळटले रिजर्वेशन आनी 27 मेळटले, तेन्ना आमी चलो साखळे म्हणून गेले. साखळे थंयसर लॉन्च केले. साखळेचे 4 बसी CMाचे स्वताचे एरियेंतल्यान हांगासर आझाद मैदानाचेर 15 नोव्हेंबराक येयले. पीपल वे स्कॅर्ड टू स्पीक, दोज पीपल हॅव कम आउट. आनी दुसरी गजाल म्हणटा तें आतां सद्या स्टेटमेंट केलो तावडकरान की बाबा 27 मेळटले आनी कितें करपाक जाय काय म्हणून. वी सेड चलो काणकोण. लास्ट टायम वी हॅड अराउंड 10 to 12 मिटिंग्स इन 2 days ऑफ टायम, वेरीन अक्रॉस गोवा पीपल हॅव गॉन टू काणकोण. आनी मेजॉरिटी एरिया जो आसा पळय, तेंचो स्ट्रेंथ आहा पळय, थंयसर वचून आमी अवेरनेस केले. यू वॉन्ट बिलीव the people first time mission political reservation have given opened their eyes. तांकां अजूनपर्यंत लोकांक खबर सुद्धा नाशिल्ली 2,500 कोटीचो बजेट तांकां अलोकेट जावपाक जाय म्हणून 10.23%. No one have spoken about this. Why? Because BJP party has become an event management party. ते फक्त कितें आतां पळय रिसंटली तेंच्यांनी कितें केलें, आमी जे 15 नोव्हेंबराक जेन्ना बिरसा मुंडा केलो, इमिजिएटली तेंच्यांनी कितें केलें खबर आसा, इव्हेंट मॅनेजमेंट. कोण खंय टेंडली विकता तांकां अवॉर्ड दिवप, आनी कितें विकता आनी कितें करता तांकां एक म्हणल्यार कितें गुटलोवन दवरप. बाबा तुमी बरें काम करता, टेंडली विकप, भाजी विकप, यू आर गिविंग दीस म्हणल्यार कितें दाखोवंक सोदता तुवें. Are you telling that you are trying to divert these people attention of the people? म्हळ्यार आज तेंच्यांनी क्लियर केल्लें आसा की बाबा ते जे आहा पळय की कशे भाशेन आमी डायवर्ट करूंक शकता. बट वी आर नॉट गेटिंग डायवर्टेड. एवरी सिंगल टायम वी आर ऑन द ग्राउंड. टुडे ऑल्सो देर आर 3-4 मिटिंग्स हॅपनिंग डावन ओवर देर. बट वी आर नॉट पब्लिकली अनाउन्सिंग लायक हा बाबा हे इतले करता, हे इतले करता. द डे विल कम ह्या इलेक्शना पयलीं की सरकाराक आयदर नोटिफिकेशन काढचे पडटले. सर्क्युलर म्हणटा नोटिफिकेशन ऑफ which constituency will be reserved. कितली रिझर्व जावपाक जाय ती 10.23% सेन्सस 2011 आसा. खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपाक तोवूय तेंचे सेन्सस धाडलो हा. नोटिफिकेशन काडप बाबा ह्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिझर्व जाल्यो म्हणून. इम्प्लिमेंटेशन मागीर करा. पूण आतां सध्या जरी तर ह्यो गोष्टी जायना जाल्यार 2 गोष्टी घडोवंक शकता 2024च्या इलेक्शनाक. 2024च्या इलेक्शनाक व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता, 70,000 voters are from North Goa. And 1 lakh voters are from South Goa. We will make sure that North Goa seat is gone from BJP. We will make sure that North Goa is gone. म्हळ्यार फुडल्या फावटी नॉर्थ गोवा येना ते इतले हांव गॅरंटी दिता, जरी तर 24 पयलीं आमकां दिना जाल्यार. Okay. On this note, we will take a small break, and we will. Now this is interesting because this we need to discuss little further. I will give you a chance to speak, Dr. Bab, and Soiru, you can take it a little further on this because I think no. So because I think that the BJP is aware of what probably in your own thing the feedback must be going to the party. So they are making it's ultimately BJP is a very strong political machinery. So anyway, we will discuss that in the second half.
Very interesting what Rama has ended on this note. We'll see you on the other side. Keep watching Goa 365.